संतांची खंयच नागा सगळे कमी बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत गोंयकार आमी बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत आमी बुद्धवंत गोंयकार बुद्धवंत गोंयकार आमी प्रुडंट मिडियाच्या बुद्धवंत गोंयकार या प्रश्नमंच सर्तीत तुमकां सगळ्यांक उर्बेभरीत येवकार. गोंयच्या आंतर महाविद्यालयीन पंगडांनी हातूंत वांटो घेतला. 16 पंगड वांटेकार जाल्यात आनी हो एलिमिनेशन रावंड चालू आसा. पयलेच फावट अशें दिसता की आमी ही कोंकणींतल्यान फक्त आनी फक्त गोंयचेर प्रश्न अशी आदारीत प्रश्नमंच सर्त. एकूच हेतू की गोंया बद्दल जांकां कितें म्हायती आसा तांच्या म्हायतीत आनीक वाड जावची. गोंयचो इतिहास, गोंयचो मुक्ती चळवळीचो इतिहास, भुगोल, शास्त्र, विज्ञान, अर्थकारण, राजकारण, समाजकारण, खेळ हांचे वांगडा संबंदीत म्हालगड्यांची म्हायती घेवप, स्वातंत्र्य सैनिकांची म्हायती घेवप आनी जी आसा तातूंत वाड करप हो आमचो उद्देश. म्हाज्या बरोबर आसात आज ह्या 4थ्या फेरयेंत गव्हर्मेंट कॉलेज खांडोळा आनी उजवे वटेन आसा MES कॉलेज जुवारी नगर. तुमकां दोगांकूय येवकार. बुद्धवंत गोंयकार पुरस्कर्तो राजभाशा संचालनालय गोंय सरकार. राजभाशेचो भोवमान हो राष्ट्राचोच भोवमान. चित्रीकरण सुवात आदार इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा पणजे. तंत्रीक आदार जेम्सन्स एंटरप्राइजेस पावर्ड बाय डेल. सरबराय आदार मॉन्जिनीस. जलपान आदार रियल ड्रिंक्स. इनामा सनी स्पोर्ट्स बुटीक, ब्रॉडवे बुक स्टॉल, राजहंस, बर्नेटिटा रोजिना पिंटो, कलर्स रेस्टॉरंट साळगांव. ओळख करून दे. म्हजें नांव रश्मी नायक. हांव शासकीय महाविद्यालय खांडोळे ह्या महाविद्यालयात शिकता आनी हांव TY BA आसा. म्हजी आवड ड्रॉइंग करता. चित्रां काडटा. तुजी ओळख सांग. म्हजें नांव गौतम गावडे आनी हांव सरकारी महाविद्यालय खांडोळा हांगासर शिकता FY BA. आनी म्हजी आवड म्हटल्यार म्हाका नाटकां करपाक आवडटा, नाटकांत रोल करपाक आवडटा, नाटकां डिरेक्ट करपाक आवडटात आनी त्याच बरोबर केन्ना केन्ना डान्सूय करता. हांगा उत्तरां दिता नाटक करशी आनी म्हाका गुणायशी. तुमची ओळख MES कॉलेज. आमी दोगांय MES कॉलेज ऑफ आर्ट्स अँड कॉमर्स ह्या कॉलेजीचे विद्यार्थी. म्हजें नांव सेनेक्स डिसोजा आनी हांव कलेच्या 3ऱ्या वर्सांत शिकता. म्हाका नाचपाक, गावपाक, कविता, कथा बरोवपाक आवडटा. म्हजें नांव रुद्राणी तिरोडकर. हांव TY BCom शिकता आनी म्हाका खेळपाक खूब आवडटा. कसले खेळ खेळटा? बॅडमिंटन. तर सर्तीचे थोडे नियम तुमकां सांगता. पयलो प्रश्न तुमकां येतलो. 20 सेकंड मुजत मेळटली. 20 सेकंडा भितर उत्तर जर बरोबर जालें जाल्यार तुमकां 10 गूण मेळटले. जर तुमी उत्तर दिलें ना जाल्यार तो तुमकां पास जातलो आनी ताका वेळ आसचो ना, तुमी रोखडोच दिवचो पडटलो उत्तर तें आनी 5 गूण मेळटले. अशें करून आमची सर्त फुडें वतली. एकाच वेळार दोगांनी जर उत्तर दिलें आनी वेगळें वेगळें आसलें, एकट्याचें बरोबर आसलें सुद्दां आमी चूक म्हणटले. सो तुमचे भितर पयलीं उलोवप करा, थरया कितें उत्तर दिवपाचें तें आनी मागीर उत्तर दियात. तर आसात तुमी तयार खेळपाक बुद्धवंत गोंयकार? करुया सुरू. बंदखणीची जाली देवळां ह्या सत्रांत पयलो प्रश्न तुमकां सरकारी कॉलेज खांडोळा. ह्या स्वातंत्र्य सैनिकान बाणस्तारी पुलीस ठाण्याचेर हल्लो केलो. बाणस्तारी लागीं तुमकां वाटेक. बेती पुलीस ठाण्यार जाल्ल्या हल्ल्यांत तो जखमी अवस्थेत सांपडलो. सतीचें वाण ही आपजीण ताणें बरयल्या. ताचें नांव सांगात. बेती ठाण्याचेर हल्लो करतना जखमी जाल्लो. ताचे आदीं ताणें बाणस्तारी पुलीस ठाण्याचेरूय हल्लो केल्लो. सतीचें वाण म्हणून ताणें बरयल्या. आपजीण हो बरोवपी कोण? स्वतंत्र सैनीक. तुमचो वेळ सोंपला. MES कॉलेज. राम मनोहर लोहिया. राम मनोहर लोहिया. उत्तर खूब चुकलां तुजें. बरोबर उत्तर मोहन रानडे. मूळ नांव मनोहर आपटे, सांगलीचो.
गोंयांत येवन मोहन रानडे हे नांव धारण केलें आनी तेंच कायम उरलें. पुर्तुगालाक ताका हद्दपार केल्लो. 1972 केंद्र सरकारान ताम्रपत्र दिलां. फुडलो प्रश्न तुमकां MES कॉलेज. गोंय मुक्ती चळवळींतलो पयलो हुतात्मो जालो ताचें नांव सांगात. इतिहासांत बरोवन दवरलेलें आसा हें नांव. पयलो हुतात्मो जालो गोंय चळवळींत. राम मनोहर लोहिया. ना. उत्तर पास जाता तुमकां. नकळो. बाळा मापारी हो सुटके झुजारी पयलो हुतात्मो जाला गोंयांत. बाळा मापारी गोंय मुक्ती चळवळींत धडाडीचो वावुरपी. 1955 बंदखणींत घाल्ले कडेन बरोच मारिल्ल्यान थंयच मरण आयलें. मरणा उपरांत केंद्र सरकारान ताम्रपत्र दिलां. 1983 गोंय सरकारान मरणा उपरांत भोवमान केला. अस्नोडा शिरगांव रस्त्याक ताचे यादीक नांव दिलां. फुडलो प्रश्न. बंदखणीची जाली देवळां ह्या सत्रांत. हो स्वातंत्र्य सैनीक गोंय दमण दीव विधानसभेचो चवथो सभापती जालो. ताचें नांव सांगात. गोंयचो सभापती जालो तो चवथ्या. तेन्ना गोंय दमण दीव विधानसभा आशिल्ली 30 सुवातांची. आल्वारीस म्हणून कोण सभापती जाल्लो आयकूंक ना आमी. प्रश्न MES कॉलेजीक. नकळो. फ्रॉयलान माशाडो हो गोंय विधानसभेचो चवथो सभापती जाल्लो गोंय दमण दीव विधानसभेचो. फ्रॉयलान माशाद 1977 आनी 1980 कुट्टाळी मतदारसंघांतल्यान वेंचून आयिल्लो. गोंय मुक्ती चळवळींत खूब वावर केला. एप्रील 1984 ते जानेर 1985 मजगतीं फ्रॉयलान माशादो गोंय विधानसभेचो सभापती आशिल्लो. आनी फुडलो प्रश्न ह्या सदरांतलो MES कॉलेज. हो वकील आनी स्वातंत्र्य सैनीक गोंय दमण दीव संघ प्रदेश विधानसभेचो दुसरो सभापती जालो. ताचें नांव सांगात. त्या वेळार गोंय दमण दीव हें एक राज्य आशिल्लें, केंद्र प्रशासीत प्रदेश, 30 सुवातो, मतदारसंघ. हो वकीलूय आशिल्लो आनी स्वातंत्र्य सैनिकूय. त्या वेळार दुसरे विधानसभेचो तो सभापती जाल्लो. प्रश्न तुमकां पास ना ना. गोपाळ आपा कामत हें नांव केन्ना आयकलां तुमी? गोपाळ आपा कामत हो त्या विधानसभेचो सभापती जाल्लो. हें सत्र हांगा काबार करुया. फुडें आमी जळामळा खबरातळा कडेन. हो प्रश्न फुडलो. सरकारी कॉलेज खांडोळा तुमकां. रमाकांत खलप दिल्लींत केंद्रीय मंत्रिमंडळांत मंत्री आशिल्लो तेन्ना ताचे कडेन खंयचें मुखेल खातें आशिल्लें? टुरिजम. टुरिजमाक कोंकणीन कितें म्हणटात? पर्यटन. उत्तर चुकलां. दोगांय पंगडांक उत्तर येना. रमाकांत खलप आयकलां तुमी नांव? तो एक वकील, आमदार आशिल्लो गोंयचो. केंद्रांत मंत्रिमंडळांत पावलो तेन्ना ताका कायदो खातें दिल्लें. कायदो खातें हें उत्तर. कायदो मंत्रीपद हें उत्तर बरोबर. दयानंद बांदोडकराच्या मरणा उपरांत रिते जाल्ल्या मांद्रे मतदारसंघांत पोटवेंचणुकेंत रमाकांत खलप पयले फावट विधानसभेर निवडून आयलो. उपरांत 5 फावटी सेगीत तो मांद्रेच्यान निवडून आयिल्लो. 1996 मगो पक्षा वतीन 11व्या लोकसभेचेर वेंचून येतकच देवे गौडा प्रधानमंत्री आसतना ताका केंद्रीय कायदो मंत्री केलो. फुडलो प्रश्न MES कॉलेज. दोगांनी अजून खातें उगडूंक ना. गोंय मुक्त जालें तेन्ना पोर्तुगालचो. प्रश्न आयकून घेयात. गोंय मुक्त जालें तेन्ना पोर्तुगालचो प्रधानमंत्री कोण आशिल्लो? सालाजार. सालादार हें उत्तर बरोबर आसा. आनी MES कॉलेजीच्या सायनेक्सान हें उत्तर दिलां आनी आपलें खातें उगडलां. 10 गुण जोडल्यात तांणी. आंतोनियो दे ओलिवेर सालाजार पोर्तुगालाचो एक राजकारणी आनी अर्थतज्ञ आशिल्लो. 1932 ते 1968 ह्या काळांत 36 वर्सां तो पोर्तुगालचो प्रधानमंत्री आशिल्लो. फुडलो प्रश्न माचेर आनी पालकार सदरांत तुमचे मुखार येता. 1969 वर्सा अमिताभ बच्चनाचो चित्रपट गोंयांत शूट जाल्लो. ताचें कथानक गोंय मुक्ती विशया कडेन संबंदीत आसा. त्या सिनेमाचें नांव सांगात. 1969 अमिताभ बच्चन गोंयांत मुक्ती संग्रामा कडेन संबंदीत कसो हो पिक्चर. तूं नाटकान आसा म्हणटा मरे. पिक्चरान ना. पास जालें उत्तर. प्रश्न तुमकां नकळो उत्तर. 7 हिंदुस्तानी हें उत्तर बरोबर. 7 हिंदुस्तानी हें अमिताभ बच्चनाचें गोंयांत शूट जाल्लें. तें स्वतंत्र चळवळी कडेन संबंदीत आशिल्लें. 1969 वर्सा हो चित्रपट तयार केल्लो.
पोर्तुगीज राजवटींतल्यान गोंय मुक्त करपाक वावुरपी 7 भारतीयांचे धाडसी कर्तुबाचेर आदारून हो सिनेमा जाला. अमिताभ बच्चनान भितर एका मुसलमान कवीची भुमिका केल्या. फुडलो प्रश्न तुमकां MES कॉलेज जुवारीनगर. पयलो रंगीत कोंकणी चित्रपट म्हूण विकिपीडियातूय नोंद जाल्या त्या फिल्माचें नांव सांगात. पोन्ने कोंकणी चित्रपट. इटालियन बॉय. इटालियन बॉय हे कोंकणी चित्रपट आसा. कोंकणी चित्रपट विकिपीडियातूय ताची नोंद जाल्या. कोडाचो आवडो. रंगीत चित्रपट. फर्स्ट गोडाचो आवडो हें ब्लॅक एंड व्हायट. विक्टीम. ना ओ मारिया. खूब जाले. भुंयारांतलो मनीस हें उत्तर बरोबर आसा. क्रिप्टन मोशन पिक्चर्साच्या बावट्या खाला हो सिनेमा टोनी कुतिनो आनी क्रिस पॅरी हांणी 1977 वर्सा केल्लो. आशा भोसलेन ह्या सिनेमाचें शीर्षक गीत गायलां. उनरा म्हज्या मामा, मडगांव थवयागेर, कोंब्या सादारी ही कांय फामाद धुळपदां ह्या सिनेमांत घेतल्यात. कोंब्या सादारी हें मोहम्मद रफीन गायलां. मैदान आनी खेळ हें फुडलें सदर. आनी प्रश्न सरकारी कॉलेज खांडोळा. तुमकां अर्जून खेळ पुरस्कार मेळोवपी पयलो गोंयकार कोण? ब्रह्मानंद सांकवाळकर. ब्रह्मानंद सांकवाळकार हो गोलकीपर. ताका पयलो मेळप अर्जून खेळ पुरस्कार. आनी तुजें उत्तर बरोबर आसा. 10 गुण तुज्या कॉलेजीक. खातें उगडलें तुवें आतां. 1998 राष्ट्रपती KR नारायण हांणी ब्रह्मानंदाक अर्जून पुरस्कार भेटयलो. ताळगांवांत जल्मल्ल्या ब्रह्मानंदान पानवेल क्लबा वतीन गोलकीपर म्हणून आपली फुटबॉलची कारकीर्द सुरू केली. उपरांत 17 वर्सां तो साळगांवकर स्पोर्ट्स क्लबाक खेळ्ळो. संतोष ट्रॉफी सर्तींत 1984 वर्सा कॅप्टन आसतना ताणें गोलार रावून एकूय गोल घेवंक ना. फुडलो प्रश्न MES कॉलेज. शरद बोरकार, माथियस डिकॉस्ता हे खेळगडे खंयच्या खेळा कडेन संबंदीत? पयलींचे खेळगडे हे शरद बोरकार, माथियस डिकॉस्ता ते कितें खेळटाले? फुटबॉल. फुटबॉल हो गोंयचो कॉमन खेळ पूण ते फुटबॉल खेळनाशिल्ले. हॉकी. हॉकी सारके कमी लोक खेळटा गोंयांत पूण ते खेळनासले. क्रिकेट. व्हॉलीबॉल हें उत्तर बरोबर आसा. शरद बोरकार आनी माथियस डिकॉस्ता व्हॉलीबॉल खेळटाले. कोणाक गुण ना? गीत, संगीत आनी नाद ह्या सदरान आमी आतां फुडें या. हें कातार. म्हणटा कोण? आवाज कोणाचो? स्टुडंट मिडियाचेर पयलीं खुबदां आयकलां आसतलें तुमी हें. क्रिस पॅरी. क्रिस पॅरी. क्रिस पॅरी ताचें पद न्हय हें. जासिंत वाज. जासिंत वाजूय न्हय. एम एम बॉयर हाणें गायलां हें पद. मानुएल सांतान आगियार मूळ मोडकयचो. तो गोंयचो नामनेचो तियात्रिस्त. ताका पद्मश्री एम बॉयर म्हणून वळखताले. 84-85 वर्सां राज्य पुरस्कार मेळ्ळा. 94-95 वर्सा संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार आनी 2005 वर्सा पद्मश्री फावो जाल्या. हें गीत आयकात आनी कोणें म्हणला तो आवाज वळखात. हें गीत कोणें गायलां? पास जाता. सरकारी कॉलेज खांडोळा. हे ना? अजित कडकडे. कोण? अजित कडकडे. ना. प्रभाकर कारेकारान एक पद म्हळां. गोंयांत जुंव्यार जल्मल्लो प्रभाकर कारेकार पुरस्कार फावो जाल्लो एक नामनेचो शास्त्रीय गायक. ताणें खुबशीं फामाद नाट्यगितां गायल्यांत.